1701 म्हणजे 17व्या शतकात खेम सावंत भोसले हांच्यानी हो किल्लो बांधलेलो. आणि हांव भाग्यवान इतक्याकूच समजता म्हजें सरनेम खंय तरी सावंत आसा, सो दॅट डेफिनेटली आय एम नॉट अ रिलेटिव्ह ऑफ इट. बट खेम सावंत भोसले जे आतांचे राजा आसात तांकां पर्सनली सावंतवाडीत मेळ्ळा, तांच्या राजवाड्याचेर मेळ्ळा. म्हणजे आफ्टर द 3 जनरेशन तांकां तें नांव आतां मेळ्ळा, म्हणजे म्हणटा तशें 3 काय 4 जनरेशनां तेची नांव गेली. पण आतां परत एकदा खेम सावंत भोसले आसा ताका प्रत्यक्ष मेळ्ळा, तांच्या राजवाड्याचेरय वचून येयला. सावंतवाडी ताचो राजवाडोय आसा. ओके. आणि युगायुगात की हांव अशें म्हणटा की हांव आमदार जालो, सभापती जालो, मुख्यमंत्री जालो आणि म्हज्याच हस्ते परत एकदा हो किल्लो पुनर्निर्माण जावपाचो आशिल्लो, तो लोकार्पण जावपाचो आशिल्लो. हे भाग्य साखळेकारांच्या लोकांच्या बाबतीत म्हाका मेळ्ळें, हें म्हजें भाग्य आसा. आणि खरोखरूच आज परत एकदा आमी हे पुराय रिस्टोर करता आसतना म्हाका खूब बरें दिसता. पण हांव एक साखळेकारांक सांगपाक सोदता, आमी एकदा परत रिस्टोर केला तो फुडल्या 100 वर्सां खातीर. आमी फक्त 10 वर्सां खातीर 15 वर्सां खातीर करूंक ना. तो मेंटेन दवरपाचें काम डिपार्टमेंटाचें तशें आमचें आसा. कारण आमी जर तो मेंटेन केलो जाल्यार तो मेंटेन उरतलो, नाजाल्यार तो मेंटेन उरचो ना. आणि ह्या किल्ल्याक परत एकदा म्हणजे ऐतिहासीक वास्तूचें स्वरूप येवपाक जाय म्हणून आमी नॅशनल स्कूल ऑफ ड्रामा आणि इंदिरा गांधी नॅशनल ओपन सेंटर हाची 2 सेंटरां ह्या किल्ल्यान सुरवात करता. इंदिरा गांधी नॅशनल सेंटर हे आर्ट एंड कल्चर सेंटर, त्याचें ऑफिस सध्या आमच्या रवींद्र भवनांतल्यान चलता. म्हणजे हांगासले ते दिवपाचें मागीर सुरू कर, बाबा बंद कर, मागीर सुरू कर. आमी इंदिरा गांधी ओपन सेंटर कित्याक तर हांगासली कला जोपासून उरपाक जाय, हांगासलो इतिहास लोकांक कळपाक जाय म्हणून हे सेंटर काम करता. ताजें एक ऑफिस हांगासर सुरू जातलें. आणि दुसरें ऑफिस नॅशनल स्कूल ऑफ ड्रामा जे केंद्र सरकाराचें डिपार्टमेंट आहा ताचेर आमकां रिक्वेस्ट केल्या की आमच्या ऑफिस हांगा तुमी सुरू करा, जेणे करून ह्या परिसरांतल्या भुरग्यांक हें नाटक म्हणजे कितें हें शिकपाकूय मेळटलें. आणि दर वर्साक एक कोंकणी नाटक किंवा मराठी नाटक हें तयार करपाक मेळटलें. इतको व्हडलो स्कोप आसा. हांव पयरूच दिल्ली आशिल्लो तेन्ना डायरेक्टर ऑफ द नॅशनल स्कूल ऑफ ड्रामा ह्यो म्हजे कडेन उलोवन गेला. फुडल्या एका म्हयन्याच्या भितर तांचें ऑफिस आमी हांगा सुरवात करता, जेणे करून पूर्ण सांखळी आनी परिसरांतल्या सगळ्या भुरग्यांक हे एक नाट्य सेंटर जातलें, हे एक कला सेंटर जातलें भुरग्यांच्या खातीर आणि जाणट्यांच्या खातीर. तशेंच त्याच पद्दतीन आमी म्हणटा तांच्या खातीर एखादो रिडींग रूम आनी बाकीचें आसा. इवनिंग हांगासर येवन पळोवपा खातीर, वाचपा खातीर हाजो इतिहास बाकीचें सगळें जातलें. घडये आमी म्हणटा की हांवें तर हे सुरवात करता आसतना म्हटलें ज्या व्यासपीठाचेर हांवें उबो आसा हांगासर फ्लॅग लावपाचें प्रोविजन हांगाच करता, जेणे करून दर वर्सा म्युनिसिपालिटीच्या चेअरपर्सनान म्हणजे आपलो 15 ऑगस्टाचो 19 डिसेंबराचो आणि 26 जानेवारीचो झेंडो ह्या फोर्टा वयल्यान लावचो, जेणे करून आमी म्हणटा तशें सांखळेतली सदोदी तिरंगी झेंडो ह्या फोर्टाचेर फडकवचो. म्हणजे ह्या उद्देशान कायम म्हणजे आमी सेलिब्रेशन जेन्ना आसतलें 26 जानेवारीचे हे हांगासर जावचें, जेणे करून ह्या किल्ल्या खातीर एक परत एकदा उर्जीत वेवस्था येतली. आणि ताजो जर तुका इतिहास सांगूंक वचत जाल्यार मुळात म्हणजे जेन्ना मराठा प्रोविन्स 70 दिवचले 450 वर्सां पुर्तुगीजाचें पूर्ण गोंयाचेर राज्य नासलें, तर ते 150 वर्सां हे पूर्ण गोंयचेर आसलें. कारण पुर्तुगीज मुळात आमच्या सांखळेत जर केन्ना आयले जाल्यार 1750च्या उपरांत. पूण ताच्या पयलीं मराठा प्रोविन्साचें राज्य आसलें. म्हणजे छत्रपती शिवाजी महाराजांच्या 1630च्या शतकाच्या उपरांत 1700 खेम सावंत भोसले ह्या पुराय प्रांतांचेर तांचें राज्य आशिल्लें. आणि तेन्ना आमी ताका म्हणटा की हय वाळवंटीत बोटी लागताल्यो, वाळवंटींतल्यान म्हणजे घाटा वयल्यान येवपी सगळो म्हणजे जितको भाजी आसताले, मसाले आसताले हांगासर हाडून दवरताले, हांगा स्टोर जाताले आणि हांगासल्यान वाळवंटींतल्यान ते पणजे वयताले किंवा पोर्टाक एमपीटीत वताले. म्हणजे तेन्ना वाळवंटी जी आशिल्ली इट इज फॉर द वॉटर ट्रान्सपोर्टेशन हांगासर पणजे वचपा खातीर आशिल्ली. आणि हे ट्रू आसा, ताचो इतिहास आसा, हांवें बेश्टें उलयना. आणि म्हणून तर हे सांगता आसतना आमकां आज युगायुगात म्हणजे सांखळेचो आमदार मुख्यमंत्री जाल्ल्या कारणान आमच्या सगळ्यांचें भाग्य आसा. आमी जे म्हणटा की पुराय सांखळे आमकां खूब वेवस्थीत रित्या लोकांक दाखोवपाकूय मेळ्ळी एक्झॅक्टली सांखळे कित्याक खातीर. हांव एकदा म्हणटा की हांव भाग्यवान आसा इतक्याच खातीर कारण वेगवेगळ्यो पुरातन गोश्टी म्हणजे बेतूल फोर्ट हो परत एकदा रिनोवेट करून लोकां कडेन पावपाचें काम हे म्हाकाच मेळ्ळें. छत्रपती शिवाजी महाराजांचें सप्तकोटेश्वराचें मंदीर पुनर्निर्माण पुनर्बांधणी करपाचें काम हे म्हज्याच कार्यकाळात कंप्लीट जालें. शापुरा फोर्ट हो परत एकदा आमी बांदला, लोकार्पण करपाचो उरला, ते करपाचो योग हो म्हाकाच मेळ्ळो. आणि उकर नासलें निवड हे उकर नासलें मातशें उकर साडीवर ताळ्यान गेला तेव्हा. मशालीचो आतां आमकां मातसो आसतना त्रास जाता. म्हणजे तेन्ना विचार करात लोक मशाल घेवन युद्ध लढटाले, पण आतां आमकां मातसो लागला आमकां ठसको लागता. इतके नाजूक आमी जाल्ले आसा. म्हणजे सांगपाचो अर्थ इतकोच आसा. आनी हांव तितून वचना, पण आमी तितकेच स्ट्रॉंग जावप. गोंयांतलो पुराय म्हणजे आर्कोलॉजी डिपार्टमेंट आत्तां म्हाजे कडेन आसा आनी तातूंतल्यान वेगवेगळ्यो गजाली आर्कोलॉजी डिपार्टमेंटान करीत आसा. बऱ्याच सांखळेकारांक खबर ना म्हणून सांगता, हरवळ्यातलें मंदीर रिस्टोरेशन म्हणजे पुराय परत पुनर्बांधणी करपाचें काम हे म्हज्या कार्यकाळात सुरवात जालें. राधाकृष्ण मंदीर सुशोभीकरण करपाचें काम हे म्हज्या कार्यकाळात कंप्लीट जालें. आमचे तेका म्हणजे फोर्ट कंप्लीट जालो. आमच्या सांखळेतूच म्हणजे प्रभुपदा ह्याची पादुका हरवळ्याच्या जस्ट देवळाच्या तेवटेर आसा. फॉरेन टुरिस्ट प्रभुपदाच्यो पादुका पळोवंक आमी रिनोवेट अजून कांयच करूंक ना, पण तांच्यांनीच त्यो खूब मेंटेन केल्या. 4 ते 8 दिसाच्या पयलीं म्हाका प्रभुपदाचे जे मेन साधू आसात ते स्वता येवन मेळ्ळे आणि तांच्यानी ते खूब बरें रिस्टोर केल्या. हांवें कित्याक सांगता प्रभुपदाच्यो पादुका पळोवपा खातीर आमच्या सांखळेकार आनी हांगासले लोक कोण वचना, बट फॉरेनांतले टुरिस्ट प्रभुपदाच्यो पादुकाचें दर्शन घेवपा खातीर हरवळ्यातलो तो धाकटो ब्रिज क्रॉस केलो काय जस्ट तेवटेर आसात. आमच्या सूर्य मंदीर हे आमच्या कुंड्या गांवांत आसा. खूब पळोवपी जे लोक आसात ते पळोवपा खातीर ते थंयसर येता. जैन वस्ती ही आमच्या हांगासर आशिल्ली ती पळोवपा खातीर कुंड्याच गांवांत सूर्य मंदिराच्या तेंकोन जैन वास्तूचे हे आसा ते पळोवपा खातीर हांगा येता. त्याच बरोबर हिंदू आनी मुस्लिमाचो एकचार सांगपा खातीर आमची सुल्लाची आशिल्ली आमची मशीद म्हणजे ताका आमी
दर्गा सॉरी सुल्लाचो आशिल्लो दर्गा हो हिंदू आणि मुस्लिमाचो एकचार आसा. आयजूय बी शिमग्यांक म्हणजे नाल जो आसा हो त्या दर्गाच्या दाराचेर दवरतात. मुस्लिम बांधव थंय उबे रावतात आणि खेळ जो आसा त्या दर्ग्याच्या फुडें खेळो वतात आणि मुस्लिम भाव जे आहा तो नाल देवाक आयजूय दिता आणि आयजूय परंपरा तितकीच मेंटेन आसा. हो आमच्या बद्दल म्हणजे पुराय सांखळी आणि परिसराचो इतिहास आसा. बऱ्याच जाणांनी हो इतिहास हो खूपशा जाणांक खबर ना. ओके म्हणून हांवें सांगलें तोच एकचार मेंटेन दवरपा खातीर आमकां इतिहास खबर आसप ही खूप गरजेची आसा आणि तोच इतिहास मेंटेन दवरपा खातीर म्हणजे सरकार हे सातत्यान काम करता. तुम्ही जर पळयशात गोंयांत आशिल्ले 14 फोर्ट 14 फोर्टाची चित्रां आमी भितर लायल्या. भितरले 3 ते 4 फोर्ट रिनोवेट करपाचे उरला. म्हणजे ते रिनोवेट करपा खातीर हांव थोड्या दिसांच्या भितर ताजें रिनोवेशन सुरवात जातलें. म्हणजे गोंय हे फक्त बीच चर्चीस आनी टेम्पल इतक्या पुरतेंच नाशिल्लें तर गोंय हाजे योग्य त्या फोर्टा खातीर सुद्दां वळखलें वचचें हेच्या खातीर आमी सातत्यान प्रयत्न करीत आसा. हांव परत एकदा म्हणजे ह्या ल्हानशा कार्यक्रमांक सुद्दां विदीन शॉर्ट स्पॅन ऑफ अ टायम खूप मोठ्या प्रमाणात साखळेकार हांगासर आयले. म्हणजे परत एकदा आमी जशें म्हणटा की खेम सावंत भोसले हांच्यानी जेन्ना बांदलेलो कदाचित तेन्नाच्या 1700 शतकात अशाच पद्दतीचो गादा जावन त्या फोर्टाचें तेन्ना इनॉग्रेशन जालां आसतलें. त्याच पद्दतीचें वातावरण निर्मिती परत एकदा आमच्या डायरेक्टर ऑफ आर्किओलॉजी आनी सांखळी म्युनिसिपालिटी हांच्यांनी मेळून फेटे म्युझिक आनी बाकीचे सगळे तुतारी हे वादन करून तोच एकदा प्रसंग परत एकदा हांगासर उबो केलो. त्या बद्दल आमच्या सगळ्यांचे म्हणजे मनापासून खूप खूप अभिनंदन म्हणटा. आणि म्हजें तर म्हणणें आसा की आमच्या आर्किओलॉजी डिपार्टमेंटा कडेन ह्या फोर्टा खातीर खेम सावंत भोसले फोर्ट अशें नांव दिवचें हे म्हजें सजेशन आसा. आणि खेम सावंत भोसले राजाक केन्ना तरी एक हांगासर आफोवचो तेंचें फेसिलिटेशन हांगासर जावचें अवश्य तांकां निमंत्रण दिता. जेणे करून सांखळेकारा कडेन आसलेले तेंचे नाते हे परत एकदा दृढ जावचें. कारण तेंच्यांनी तेज्या वेळार हांगासर बांदलेलो तेंच्या राजघराण्यांतल्यान बांदलेलो हो फोर्ट हो अजुनूय त्याच पद्दतीन आमी मेंटेन दवरपाक शकल्या. आणि तेच आमकां परत एकदा हे दाखोवन दिवपाक जाय तुमचो सगळ्यांचो हो मेंटेन दवरपा खातीर उत्साह अशाच पद्दतीन तुमी सगळ्या जाणांनी हाडून दवरचो हे तुमच्या लागीं मागता. म्हणून हांवें हे सगळे इतिहास फक्त इतल्याच खातीर सांगलो. खुबशीं भुरगीं ही कायम जेन्ना आमी हांगासर सगळ्या इस्कॉलांतल्या भुरग्यांक केन्ना ना केन्ना तरी परिसरांतल्या उस्टरांतल्या भुरग्यांक एकदा हाडून हांगासर आशिल्लें एक्झिबिशन फोर्ट हाच्या फुडें म्हणजे दिस वील बी द वन ऑफ द कल्चरल सेंटर. इट इज नॉट जस्ट एज अ फोर्ट. तुम्ही पळयात फुडल्या एका वर्साच्या कार्यकाळात ही जागा ही पुराय ही बदलतली. म्हाका दिसता सांखळेच्या बाजारकारांनी पुराय सहकार्य करपाची गरज आसा. हांव सहकार्य एकाच खातीर सांगता ह्याच फोर्टा खातीर परत एकदा बाजाराक सुद्दां उर्जीत अवस्था येतली. ह्या खात्रेनिशी सांगता बाजारात खूप मोठ्या प्रमाणात लोक नक्कीच येवपाक लागतले हाचो म्हाका विश्वास आसा. आणि त्या खातीर तुमच्याय सगळ्या बाजारकारांच्या सहकार्याची अपेक्षा आसा. हांव इतकेंच सांगता आणि परत एकदा म्हज्या बरोबर सगळ्या जाणांनी नेशनल घोषणा दिवच्यो. भारत माता की वंदे भारत माता की